बाबा स्वर्ग तुझी भुरगी एकटाय जाल्या एकाच मोरान एकाच कासान तुझे मुखार आमी येतां एकाच मोरान एकाच कासान तुझे मुखार आमी मोगाळ भावा भयणीनो, आयज आमी सांत वांटो घेतना आमची दर एकल्याची इंतेसांवां आमी देवा मुखार दवरुया आनी भावार्थान आनी भक्तीपणान आमी सांत आमी वांटो घेवया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, आयचो सेवा धर्म आमकां दर एकल्याक देवाच्या उतराक मान दिवन जिवंक आपयता. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जिवंक आमकां उलो मारता. तेंच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत आमी आपणावंक आमकां दर एकल्याक कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया. आनी जितले पावटी देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमी चुकल्यांव ताचे दूख धरून देवा लागीं बक्षणें मागून सगळीं बाराबोर म्हणुया. हांव पातके सोरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. अमोचो अपराध अमोचो अपराध अमोचो व्हडलो अपराध ती सदांच अखबार करीत सगळ्यांक देवदूतांत आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनोदी करात म्हूण रातून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावो. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटां. सोमिया जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उसऱ्याक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देव बाबाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालींत क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार्थ तीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, जशे पावस आनी बरफ मोलबा धावन पडटात आनी बेश्टी थंय परतून चडनात, बगर वपनाराक बी आनी जेवतल्याक जेवण दिवपाक, जमीन शिंपतात आनी सुफोल करतात आनी किल्लायतात, तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना, बगर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फोर्मायलां तें शाती पावयता. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. थोडे बी बरे जमनीर पडले
आनी आपले फॉल दिले। सोगली म्हणुया थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फॉल दिले। प्रितुमेक तूं बेट दिवंक येताय, तिचेर तुजो पावस घालताय, सुबापणान तिका सुफळ करताय। दाणो गोटो आमकां मेळसो करच्याक देवाची न्हंय उपट भरून व्हांवता। जाबाब थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले। अशी तूं करताय जमनीची तयारी, कसलोली शेतां तूं उदकान भरताय, जमीन एक सारकी सपाट करताय, पावसाच्या शिवरान ती भिजयत रावताय, तिच्या फळांचेर तुजो आशिर्वाद घालताय। जाबाब थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले। तुजे बरेपणान वरस भर आमकां मेळटात फळां, तुजी पावलां पडटात थंय सगळें जाता सुफळ पिकाळ। पडीत जमनीर पुऱ्यान भरपूर मेळटा चडो, दोंगर पर्वत आनंदान नेटोवलात। जाबाब थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले। हिणाचे हीण मैदानार व्हळांनी गोवांचो भाताचो शिंगार संतोशान उलासता गायता सगलो संवसार। जाबाब थोडे बी बरे जमनीर पडले आनी आपले फळ दिले। भागिवंत पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचो। बाबा भयणीनो, ह्या काळाचे कोश्ट आनी आमकां उगडापी करची आसा ती मोहिमा हाचे भितर कसलीच सोर करूंक जायना अशें म्हाका दिसता। कित्याक देवाच्या भुरग्यांचे प्रकाशनेक आख्खी रचना अंत्रेकून अंत्रेकता। आपलो शेवट शांती पावोवंक तिच्या नजो जालें तें रचनेची खुशी न्हय, पूण देवानूच अशें केलें। तरी आसतना रचनेक बोरवासो आसा तो हो। देवाच्या भुरग्यांच्या मोहिमेवंत स्वाधीनपणांत वांटो घेवचे पासत ती कुसडेपणाच्या बांदपासांतली सुटची आसा। आख्खी रचना बालोंतेरेच्या वायटांत आसलोले परी आजून पर्यंत कश्टवता म्हूण आमी जाणू। आनी रचनाच न्हय पूण आत्म्याची प्रथम फळां घेतलोली आमी आमचेच कुडींतले सुटकेची वाट पळोवन आमचेच भितर पिरगून आसा। देवाचें उतर हें। उदकाराक सगळीं उबी रावया। सर्वेस्पराक जोय जोय। बी देवाचें उतर आनी जेजू तो गोंपी। जाका तो मेळटा तो सासनांक तोखता। सर्वेस्पराक जोय। सर्वेस्वर तुमचे सोम्यासो। तुमचे सोम्यासो। माध्यमा परमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। त्याच दिसा जेजू घरांतलो भायर सरून दोर्याचे दोडेर वचून बसलो, पूण लोकांचे इतले व्हड सोमे ताचे फाटल्यान आयले की तो एका ओड्यार चडून बसलो। सगळो लोक दोडेर रावलो आनी ताणें तांकां वपारींनी सोबार वस्तू सांगल्यो। ताणें म्हणलें, पळयात कोण एकलो वोंपी वोंपूंक गेलो। वोंपताना थोडे बी वाटेर पडले आनी सुकणीं आयलीं आनी ताणीं तें केलें। आनी दुसरें फोडपी जमनीर पडलें, थंय चडशी माती नासली आनी मातयेची खोलाय नासली देखून तें रोखडेंच किरलोलें, पूण वत येतूच करपलें आनी पाळां नात म्हणटच तें सुकलें। हेर बी कांट्यां मदें पडलें आनी कांटे वाडले
आनी काटयांनी ताका चेपून दवरलें। येर बरे चुमणीर पडलें आनी ताका पीक जालें, एकाक 100, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30। कान आसलोल्यांनी हें आयकुचें। तेन्ना शिसांनी लागीं सरून जेजूक विचारलें, वोपारिनी तांचे कडेन कित्याक उलयताय? ताणें पुर्तीपाळ केलो, कित्याक स्वर्गा राज्याचे बूट ओळखुचें देणें तुमकां दिल्लें आसा, तांकां येरांक ना, आसा ताका देव आनीक दितलो आनी ताचें माप बरोन वागतलें, पूण ना ताका आसुल्ले पुऱ्यान ताचे कडलें देव काडून घेतलो। देखून हांव वोपारिनी तांचे कडेन उलयतां, कित्याक पळोवनूय तांकां दिसना आनी कान दिवनूय तांकां आयकना, न्हय म्हूण समजयना। इजायसान अशें आदींच सांगलोलें तें तांचें सोबें पाळोन येता। आयकून आयकून तुमकां समजचें ना, पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना, कित्याक दोळ्यांनी पळयना जावंक, कानांनी आयकना जावंक, मनान समजना जावंक, आनी तांचें जिवीत बदलना जावंक, आनी तांकां हांवें बरी करिना जावंक ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां। तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी ताणें आपले दोळे धांपल्यात, पूण नदर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक सोक्ती आसलोले तुमचे कान भागी। हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना, आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकूंकूय मेळ्ळें ना। देखून तुमी ओंपतल्यांची वपार समजून घेयात, राजाचें उतर आयकता आनी तें समजना तो वाटेर ओंपलोल्या बिया सारको, देंवचार येवन ताच्या काळजांत ओंपलोलें तें काडून व्हरता। खोडपी चोमणेर पडलोलें बी उतर आयकता आनी रोखडोच तें उर्बेन मानून घेता तो मनीस, पूण ताका आपणा भितर पाळनात आनी तो थोडोच वेळ थीर उरता। ह्या उतराक लागून कास्त वा दुमाळो येना फुडें, ताचो विस्वास रोखडोच हालता। काठ्यांनी ओंपलोलें बी उतर आयकता तो मनीस, पूण ह्या संवसाराच्यो दास्ती आनी गिरेस्कायेची भूल उतर दामून दवरतात आनी ताका पीक जायना। बरे चोंडेर ओंपलां तें उतर आयकता आनी समजता तो मनीस, हो पीक दिता, एकाक 100, दुसऱ्याक 60 आनी तिसऱ्याक 30। जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे। मोगाळ भावा भयणीनो, आयचो सेवादोर आमकां देवाच्या उतराचेर नियाळ करून उलो मारता। देवाचें उतर बळवंत आनी शक्तिवंत। देखून आयच्या पयल्या वाचपांत इसायास प्रवादी पावसाचें उदाहरण दिवन देवाचें उतर कितलें बळवंत आनी शक्तिवंत हें आमकां दाखयता। जसो पावस पडटा आनी नवें उपजता, तेच भाशेन देवाचें उतर आमच्या जिवितांत निरफळ वो फुकट वचना। देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नवें कितें किल्लांव हाडटा, देवाचें उतर आमच्या जिवितांत नवें कितें आमकां भासयता, आनी देखून आमी दर एकल्यान हें देवाचें उतर मानून तें आमच्या जिवितांत आपणावंक गरज आसा। आयज देवाच्या उतराचेर नियाळ करतना करीत भाशेन आमचें लक्ष कांय वस्तूचेर घालुया। पयले सुवातेर देवाचें उतर बरवशान भरलोलें उतर। देवाचें उतर आमकां दर एकल्याक बरवसो दिता। अदीक करून पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे भाशेन इस्रायल पोरसां बाबिलोनेंत निर्वाशी आसली, देव आपल्या प्रवाद्या उदेशी तांकां आपलें उतर पावयता आनी बरवसो दिता की तांकां परतून नव्या देसांत आपूण हाडटलो। देखून आमच्याय जिवितांत आमी जायते पावटी वायट भोगतांव तेन्ना, दूख अणभवतांव तेन्ना हेंच देवाचें उतर आमकांय दर एकल्याक भरवंसो दिता
की आमच्या जिवितांतल्यान दुख सदांकाल उरचें ना, पूण एका दिसा आमकां सुख फावो जातलें। दुसरे सुवातेर आमी पळयता देवाचें उतर पेकोणी दिता तसलें उतर। अदीक करून नव्या करारांत आमी पळयता जेजो उतरा उद्देशीन जायत्या जाणांक पेकोणी दिता। देखून देवाच्या उतराक पदवी आनी शक्ती आसा। आमच्या जिवितांत कसली पिडा कसलें वायट आयल्यार तें नपयत करून आमकां पोत्तून भलायकी सोडून घेवप। तिसरे सुवातेर आमी पळयता देवाचें उतर आमकां वायटांतली आनी पापकांतली निवारता तसलें उतर। देखून नव्या करारांत आमकां मेळटा जेजू कशे भाशेन आपल्या उतरा उद्देशी मेळे आत्मे आनी देंवचार काडून उडयता आनी पातक्यांक पोत्तून आपणाशी ओडून हाडटा। देखून आमच्याय जिवितांत वायट पातोक भितर सरलां जाल्यार हेंच देवाचें उतर आमकां पोत्तून भरमसो दिता की आमी आमचें पातकी जिवीत सोडून पोत्तून देवाशी येवं। आनी जेन्ना आमी ह्याच देवाच्या उतराचेर पातयेवन जियेतां तेन्ना तेंच देवाचें उतर आमचें जिवीत एका दिसाक नवें करतलें। अदीक करून आयच्याशी वर्तमानांत आमी आयकलां कशे भाशेन देवाचें उतर आयकून घेवंक आमी आयती आसूंक गरज। जसो तो ओंपी तें बी शिवरायता आनी बरे चोमणीर ओंपलोलें बी वाडटा आनी बरीं फळां दिता। देखून आमचें जिवीत जरी तर देवाच्या उतराक आयतें आसा जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत तें उतर आपणायतलीं आनी आमच्या जिविता उद्देशी आमी दुसऱ्यांक बरीं फळां दिवंक पावतलीं। आयज हेंच करूंक आमकां दोऱ्याकल्या कृपा फावो कर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी मागुया। उबे रावया आनी आमच्या बाबार्थाची स्वतः आमी उच्चारुया। सत्मानता देवाक स्वर्गवेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सोन्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समवलो आंकवार बरयताय सोमलो पोंच पिला ताका ताणें खोस सोंसलें ताका खुसात सोडलो तो मेलो आनी ताका लेगीत दिलो तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गांत सोडलो सर्वपदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तां जिव्यांक आनी मेल्ल्यांची मुनसुपी करूंक घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुवेक वखदांचो एकतार पात्याचें भोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणेचें शिवीत आमेन। ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार घालुया। पवित्र सुवेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा आपल्या जिवितांत पयलो जागो दिवं आनी आपली खाराळ आसलेले पोरचे काळजांत देवाचे उतराचो मोग उत्पन्न करूंक तांकां बापा लागीं कृपा मागुया। आमचे सरकारी राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी पोरचे पासत बरो निर्णय घेवन बापा लागीं तांकां देवीक जाणवाय मागुया। आमच्या बाबाट्यांनी सगळ्यो आडकोळ्या मदीं देवाच्या उतरां वाडूंक आनी तिचे पीक दिवंक वावरूंक आमकां बापा लागीं कृपा मागुया। कोवीड-19 ही मोन्नादीक पिडा आमकां एक खेरीत सोयत। आमी देवाच्या उतराची बरी फळां दिवन जेजूची आमी गोंय जावं हो सोयेक आमी इबाडना जावं बापा लागीं आमकां कृपा मागुया। मोगाळा बापा, तुजे मुखार आमी घातल्यांत ती मागणी दुयेन आयकून घे। अदीक करून देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत आमी जागो दिवंक त्याच उतरा प्रमाणे जिवन आमी बरीं फळां उत्पन्न करूंक आमकां कृपा दी। क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं। सोऱ्याची सोम्या
म्हज्या बाबा भयणीनो हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सर्पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें सांग म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र सुरेच्या आदाबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्वरा तुका उलो मारतले तुजे पवित्र सोबेच्या देण्याचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडोवंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पोसण करून दी. हे आमी मागता तुज्या पुता शेजूचे नावी. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसू. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्वपदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाळे आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातके मनशाची दोया करून ताणें आंकवार मारेतावन चलून घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्वर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्वराची नावी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतां. सांव ती आमकां आमच्या सुन्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें मुडो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्च. नव्या आनी सासणीक करराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. शेजू मेलो, शेजू शिवन चला, शेजू नव्यान येतलो. बापा शेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो मुंडो आनी ही सोडवणीची काल्च तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासतां. आनी शेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्वरा आख्खे प्रथमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोरचोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती भाग्यन सुजेत तुजो पोती भाग्यन धर्म दुता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. सगळे आमी बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जाव. तुजें राज आमकां येव. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो एकदां आनी आमी आमचे चुकवाल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगस
आनी आमकां थारले पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा स्वर्ग वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी परमशान उतरेकतां. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन स्वर्ग पातकांतली सुटय आनी स्वर्ग आकांतांतली वाटय. कित्याक छोटी पदवी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काडटले आमची. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेचे जेवणाक आपयल्यात ते सगळे आमी सुभागी. सोम्याचे भितर येवचे म्हाका भावना. तुमच्या एका सुत्रांत म्हाका भलायकी म्हणटली. जायते आमच्या भावा भयणीक मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक मेळो ना. किरीत भाशेन तांच्या सांगाताक राव. तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. अदीक करून तुज्या उतरा प्रमाणे आमी दोरेकली जिवंक आमकां शिकय. आनी तुजेंच उतर दुसऱ्यांक परगटूंक आमकां करपा दी. प्रार्थुया. सुर्गीच्या बापा, शेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. हे पवित्र रितींत परतून परतून वांटो घेऊन तुझे जिवीत आमचे भितर अदीक अदीक वाडू हे आम्ही मागतो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी. सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा आमच्या दर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल काजा. देवा शांती बाय सोडून Why?
खुशाल